तुजो वैभव गायता तुका हरीची वाकडता महिमा सूर्यो संग्रेम दोगो तू म्हण करपे सागो आयल्या बली भेटूंक केपलां तुज्या बापा कळपारांच्या लाना भावना संगी वर्णिता तुका रायास संसाराच्या बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो ओ संसार सरतलो पण म्हजे उतरां सरचे नांत ह्या उतरां मुखांतर ह्या संसाराचो नाश जाता हो संसार आळवून येता म्हणून जेजू आमकां स्पश्ट करता आळवून वेच्या संसाराक चिटकोन रावनासतना आमकां आनी एका संसाराक सदांच बाळच्या त्या संसाराक आपोवन व्हरच्या त्या सोम्यांक चिटकोन रावोंक ताची जावन उरोवंक आमकां हर एकल्यांक आपोवणें आसा मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो जेन्ना ह्या संवसारांत विंगड जावन सोम्यां खातीर देवा खातीर आमी वावुरता तेन्ना ह्या संवसारा सोवें आमचो नाश जायना हो संवसार आळवून गेल्यार आमी त्या सोम्या सोवें ससनांक जियेतल्या त्या देखून असलें जिवीत सदांच सोम्यां खातीर जियोवचें जिवीत जियेल्लें जिवीत तें आमी आमचें कन्न सदांच घेवच्याक देव आमकां आनी सोमेस्तांक ताचो कृपेचो आधार दिवं दी म्हणून हें मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना आमी मागया सांत आंतोन ह्या पुंताळाचो पात्रोन जायतो ग्रेस्त व्यक्ती तो पूण ग्रेस्तकायेक संवसाराच्या कुशालकायेक चिटकोवन तो उरलो ना बदलाक ताका सक्टाक ताणें फाट केली सोम्या खातीर तो जियेलो आनी ताच्या प्रसंग आनी ताच्या उतरांनी आमकां ताच्या भक्तिकांक तेंच करूंक तो आपोवणें दिता ह्या पुंताळार तावणी ताच्या भक्तिकांक वस्तू उलो तो दिता तर ताच्या उल्या प्रकार आमी सदांच जियोंक आमकां गरज आसची कृपा गरजेचो आधार तो देवातान उदंड मापान ह्या पुंताळार आयिल्ल्या आमकां फावो करून दी म्हणून आमी प्रार्थना करया सांगाता मोगाळ भावान आनी भयणीनो हेर जायत्यो गरजो हाडून आमी हांगासर आसा आमच्या त्या सामां खातीर मागोवंक आमी आसा एकामेका खातीर आमच्या कुटुंबां खातीर कश्टांत आसलेल्यां खातीर पिड्यांत आसलेल्यां खातीर काम नासतना आसलेल्यां खातीर देवातान पयस पावलेल्यां खातीर अशें हर एकल्यां खातीर आमी मागोवंक हांगासर आसा आमची मागणी देव आयकून दी आमच्या पासून सांत आंतोन विनंती करून दी आनी आमकां जें कितें आमी आशेता जें कितें आमी अत्रेकता तें सगळें फावो करून दी म्हणून आमी आमच्या गरजां खातीर आनी एकामेकाच्या त्या सामां खातीर ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार प्रार्थना करया हे पवित्र रितींत फावो ते परी वांटो घेवच्याक आमची पातकां आनी आमचें उणेंपण उळकून घेवया सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर्व पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणींनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पासत भगवान सदांच अंकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणींनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां भुगसून आमकां ससनांच्या जिविताक पावो
सोमिया काकुत सोमिया काकुत Krista kakutka Krista kakutka Somiya kakutka Somiya kakutka Makun sergi आणि शांतीताच्या इष्टां संसारी सर्वस्पोरा देवा सर्गींच्या राया सर्वोद्वेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिनवासा तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शिडये तू संसाराचे पाप काढता आमची काकुळट कर तू बापाच्या उजव्यात बसला आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्रज्ञ सांगाते देव बापाचे महिमेन जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन प्रार्थुया सर्वेस्परस असणांच्या देवा तुवें पदवाच्या भाग्यवंत आंतोनीक खऱ्या बावर तसो हुशार प्रसंगदार आनी गरजे आकांतांत असलेल्यांचो तिरासरो करून दिल्लोय ताजो पाटलाव करून जेजूचो पाटलाव करूंक आमी शिकूं आनी सगळ्या आमच्या गरजांनी ताजे मजत आमकां मेळ्ळूं आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करत देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्यांच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनांच्या ससनांक पहिले वाचप उगडापणाच्या पुस्तकांतले उपरांत हांवें जुवान पळयले आनी एक धवे कूप म्हाका दिसले त्या कुपार मनशा पुता बरी एकलो बसून आसलो ताच्या माथ्यार भांगाराचो मुकुट आनी हातांत बरी लागता तसली कोयती आसली तवळ आनेकलो देवदूत देव मंदिरांतलो भायर सरलो आनी कुपाचेर बसलेल्याक व्हडल्या ताळ्यान उलो कर म्हणालो तुजी कोयती लाय आनी लुवंक सुरू कर लुवणेचो वेळ आयला भुमीचे बेळे पिकला असे कुपाचेर बसून आसलेल्यान भुमीचेर आपली कोयती मारली आनी तिचे बेळे लुवले तेदवा सर्गींच्या देव मंदिरांतलो आनेकलो देवदूत भायर आयलो ताचे लागीं बरी लागता तसली एक कोयती आसली ताचे पटापट धुंपावेदीच्या उज्याचेर अधिकार आसलेलो आनेकलो देवदूत भायर आयलो आनी बरी लागता तसली कोयती दर नासलेल्या लागीं व्हडल्या ताळ्यान म्हणा लागलो तुजी कोयती लाय आनी भुमी वयल्या दाखवालींचेर दाकागो सकड एकठांय कर कित्याक दाखो सगळ्यो पिकल्यात तेन्ना त्या देवदूतान भुमीचेर आपली कोयती मारली आनी तिचो दाखो पुरा कातरून एकठांय केल्यो असे एकठांय केल्ल्यो दाखो ताणें देवाच्या क्रोधाच्या व्हडल्या गाणयाक घाल्यो देवाचे उतर हे प्रीतुमेची मनसुबी करू सोमी येता
तुमेची मनसुबी करूं सोमी येता. सर्वेस्पर एकलो रासा म्हणून राष्ट्रांक गासून सांगा. प्रितूम ताणे थीर केल्या ती बिलकुल हालची ना. परसांची न्याय नीती खालतो जडती करतलो. तुमेची मनसुबी करूं सोमी येता. सर्ग सगळो आनंद उल्हास अक्को संसार. गरजो दर्यो सागर आनी तांतले फोळ पिका सवे उल्हास बोई बाटा. संतोषान हालोन दलो रुखा झाडांनी भरलेली राना वना. तुमेची मनसुबी करूं सोमी येता. सगळी सृष्टी उल्हास येता त्या सर्वेस पोरा. वय येता तो प्रितुमेची मनसुबी करच्या. सगळ्या संसाराची सता समेस्त जनांगाची नितीन तो जडती करतलो. तुमेची मनसुबी करूं सोमी येता. तुमेची मनसुबी करूं सोमी येता. Alleluia, alleluia, alleluia. मोरा पर्यंत विश्वासी रवा म्हणता सोमी. आनी हांव तुका जैतासो मुकुट दितलो. Alleluia, alleluia, alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमच्या सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. तेदवां लोकां जोम्या मदले थोडे जण देवळा विशांत उलोवन ते सोबीत फातरांनी आनी दान आयिल्ल्या वस्तूंनी सुरंगार आयला म्हणटाले. तोवळ जेजून तांकां सांगलें, तुमी देखतात त्या बांदपाचो फातोर सयत उरासो ना. तसले दीस येतले सक्कडी कोस्ट लावन घालतले. तोवळ तांणी ताचे लागीं विचारलें, मिस्त्री ह्यो संगती केदाळा घडटल्यो? तो घडचो वेळ लागीं पावला म्हूण गुर्त कसलो. तोवळ जेजू तांकां सांगी लागलो, कोणेंय तुमकां फसयनाशें सत्राय करा. साबार जण म्हजे नांवीं येतले आनी हांवूच तो आनी ना मेरलो वेळ लागीं पावला अशें म्हणटले. पूण तुमी तांच्या फाटल्यान वचनाकात. झुजां आनी काडकां विशांत खबर आयकून आकांतून पडनाकात. ह्यो संगती घडा जायस, पूण अंत तक्षण येवचो ना. उपरांत तो म्हणालो, राष्ट्र राष्ट्राचेर आनी राज राजाचेर झुजाक देंवतलें.
थंय हांगा भिरांकूळ भंय कंपन्यो जातल्यो दुकोळ आनी मारीची पिडा पडटली आनी आकासर भिरांकूळ दृश्यां आनी विचित्र कुणां दिश्टी पडटल्यो देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता क्रिस्ता थंय म्हज्या प्रितीच्या भावांनो आनी भयणींनो आयचे सुवार्तेंत जेजू म्हणटा अंत तक्षण येवचो ना अंत तक्षण येवचो ना पूण ह्या उतरांत आटापून आसचें एक सत आसा तें कितें म्हळ्यार अंत येतलोच अंत येता तक्षण येना पूण तो केदळा येता तें आमी कोणी नेणा ह्या अंत काळा विशांत सोम्यान आनी एक उतर सांगलेलें आसा तो म्हणटा म्हजें उतरां सरतलीं ह्या अंतराळ सरतलो पूण म्हजीं उतरां सरचीं नात अंतराळ आकाश सरोन वेतलीं पूण म्हजीं उतरां सरचीं नात तीं उतरां सत जातलीं म्हणून हांगासर जेजू आमकां सांगता जेजूचीं उतरां मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो जीं कितें सांगतात तें जातात तें करचें तसलीं तीं उतरां आमी पळयता आमी रस्त्याचे सुरवेक गेल्या जाल्यार थंयसर हो सगळो संवसार देव कसो रचता की म्हळ्यार ताच्या उतरान रचता ताच्या शब्दान रचता तो म्हणटा सूर्य जावं आनी सूर्य जाता चंद्र जावं आनी तो चंद्र जाता आनी उपरांत आमी पळयता जेजू जावन आसा देवाचो शब्द जो हांव आमकां स्पश्ट करता आनी जेजूय देवच जावन आसलो आनी त्या देखून आमी पळयता जेजू कितें सांगता तें जातलें जेजून वाऱ्याक सांगलें चुप राव वारें शांत जालें वादळ थांबलें जेजून लाजराक म्हणलें लाजरा भायर ये आनी कुसोन गेल्लो लाजार जांबरो मरोन 3-4 दीस जाल्ले म्हळ्यार सगळो कुसोन गेला तो परत जिवन जावंक थंयसर कसोच बरो वचना तसल्याक हंताक लाजर गेल्लो पूण पळया जेजूचीं उतरां लाजरा भायर ये म्हळ्यार परा लाजर भायर येता काना शारांत आजा पयलें केल्लें तें उदक आसा आनी थंयसर तें वायन जावं दी म्हणटा आनी वायन जाता आनी आमी हर एका वेळार मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना थंयसर जेजूचें उतरां आमी सांगता जेजून निमाण्या जेवणार कितें केलें घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड म्हणटा आसतना थंयसर जेजून काण गेल्लो तो उंडो जेजूची कूड जावन बदलाता आनी घेयात आनी पियेयात हें म्हजें रगत म्हणटा आसतना थंयसर कितें जाता वय वायन आसलो जेजूचें रगत जावन बदलाता जेजूचें उतरां तसलीं अस्तित्वाक हाडटात जें कितें जायचें म्हणून देव आशेता जेजू आशेता तें थंयसर जाता आनी जेजून आमकां सांगलां हें म्हज्या उगडासाक करात आनी त्या देखून आमी ताच्या उगडासाक करता आसतना जेजून आमकां सांगलां त्या देखून जेजून त्या निमाण्या जेवणार उसारलें उतरां परत आमी हांगासर ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार उसारता आसतना उंडो आसलेलो तो जेजूचें मांस जाता वायन आसलेलें जेजूचें रगत जाता बदलाता आनी हांगासर आमी पळयता ह्या संवसाराच्या अंत्या विशांती जेजू आयचे सुवार्तेंत हेंच सांगता अंत तक्षण येवचो ना ताचो अर्थ कितें म्हळ्यार तो येतलोच ताचे उपरांत ताचें पयलें एक वाक्य आसा ल्हानशें वाक्य आनी थंयसर जेजू कितें म्हणटा की म्हळ्यार ह्यो संगती घडा जायस ह्यो संगती घडा जायस जातातच मग भावानो आनी भयणीनो ह्यो संगत्यो घडतात जातात म्हळ्यार एक निदर्शन हांगासर आयच्या सुवार्तेंत आमकां मेळिल्लें आसा या दिल्लेलें आसा
ते निदर्शन कितें म्हळ्यार आमी पळयता जेरुसलेमाचें टेंपल भोव सोबीत आसा आनी त्या टेंपला विशांत थंयसर आसलेले जेजूचे शिश्य उद्गारतात. आमी सामान्य जावन कितेंय आमकां आकर्शीत जाल्लें पळयता आसतना आमी उद्गारता न्ही गे. आतां तुमकां कितल्या जाणांनी सांगलें कोण म्हाका कळीत ना बाय तुजें कापड बारी सोबीत आसा ह्या कापडार तूं सोबीत दिसताय म्हणटात की ना. सडावो जावन काजारांक गेल्ल्या वेळार या फेस्ताक गेल्ल्या वेळार कितें एक बरें न्हेसोन वसा एक पटेन उद्गार म्हणून पळयतात खंय खण गेल्लें तुवें बारी सोबीत दिसता म्हणून. तशें जें कितें एक आकर्शीत आसा त्या विशांत उद्गार सोडचो एक स्वाभावीक. तशेंच हांगासर आमी पळयता शिश्य त्या देवाळा विशांत उद्गार सोडतात. पूण तो व्हड मोगाळ भवन आनी बेनिनो जेजू एक प्रवाद करता. तो प्रवाद कितें गे म्हळ्यार तो म्हणटा तुमी देखतात ते बांदपाचो फातोर सयत उर आसो ना तसले दीस येतले सक्कडी कोस्ट लावन घालतले. जें जेजून सांगलां तें सत जालां गे सत जालां. आमी पळयता मोगाळ भवन आनी बेनिनो तुमी आतां जेरुसलेमाक गेल्यात जाल्यार जायतीं जाणां आमचे भावांनी भयणी इज्रायलांत आसात ती गेल्यांत जावं पुरो जेरुसलेमाक गेल्यांत जावं पुरो थंयसर आमी पळयता थंयसर जें देवाळ आसलें त्या देवाळाच्या वयर एक फातोर सयत ना. थोड्या जाणांनी चिंचे आसा थंय एक वॉल आसा वेलिंग वॉल म्हणटा तुमी आयकलां गे वेलिंग वॉल म्हणून. थंयसर सुदैव त्या वॉलाक अशें वचून बग्गोन मागणें करनंत आसतात अशें कर तुमी पळयलां जावं पुरो. तें जेरुसलेमाच्या त्या टेंपलाचें देवाळाचो भाग न्हय तो देवाळाच्या देवाळाचो एक फातोर सयत ना. जें वेलिंग वॉल आसा तें कालें म्हळ्यार तें सगळ्या जेरुसलेमाचें कंपाऊंड वॉल मात्र तें कंपाऊंड वॉल. आतां आमचें हांगासर हें घर आसा जाल्यार तें घर आसा जाल्यार तें आमचें कंपाऊंड वॉल आसा न्ही गे. तें त्या देखून जेजून जें कितें सांगलां पळय मोगाळ भवनान बिनून तें जालां. आनी जेजून आमी पळयता मार्काचे सुवार्तेंत कितें सांगलें गे म्हळ्यार त्याच देवाळाच्या नासा विशांत सांगूंक उद्गारून कितें सांगलें म्हळ्यार तें त्या संततेच्या वेळार घडटलें म्हणून सांगलां. मार्काचो वांजेल तुमी सोदल्यार तुमकां कळीत जाता. आनी कितें जालें जें जेजून सांगलें मोगाळ भवनान बिनून त्या प्रमाणें जालें. आमी पळयता चरित्रेक गेल्या जाल्यार 70 AD आमकां कळीत आसा पवित्र पुस्तका प्रमाणे एक जनांक म्हळ्यार 40 वर्सां जेजू सोडून केदाळा मरण पावलो हें ताणें केदाळा सांगलें. ताच्या 33 वर्सांचे प्रायर न्ही गे 33 तावन 70 लेख घाला कितलीं वर्सां 37 वर्सां न्ही गे 37 वर्सां म्हळ्यार एक संतत जुदेवांच्या चिंतपा प्रकार जुदेवांच्या शिकवण्या प्रकार एक संतत म्हळ्यार 40 वर्सांक एक संतत. त्या देखून आमी पळयता मोगाळ भवनान बेनिनो तुमी मातेवाच्या वांजेलांत वंशावळ पळयता आसतना पळया तेंचे 40 वर्सांचे 3 वांटे केल्लेले आसात. त्या देखून एक संतत म्हळ्यार 40 वर्सां आनी ह्या 40 वर्सां भितरच 70 AD कितें जालें गे म्हळ्यार जेरुसलेमाच्या वयर रोमांगारांनी दाड घाल्ली आनी त्या वेळार मोगाळ भवनान बेनिनो जाल्ले कश्ट मनशांचेर आयिल्लेलीं अनवरां कितलीं गे म्हणून आमकां कळीत जाता. जोसेफस म्हणलो एकलो हिस्टोरियन आसा ताच्या विशयांत हांवें जायते फावटी सांगलेलें आसा जो कोण चरित्रां बरयता तो जेजूच्याच काळाचो त्या काळार चरित्रां बरोवन आसलेलो मनीस. त्या चरित्रेकारा प्रकार कितें जालें गे म्हळ्यार त्या वेळार सोडून दिसाक 500 जुदेवांक रोमांकार कितें करतले गे म्हळ्यार जेरुसलेमाच्या भायर वचून कुर्साचें मरण दितले खंय दिसाक 500 लेखाक. तशें म्हणटा आसतना मिलियन जुदेवांक त्या काळार रोमांकारांनी जिवेशी मारले. त्या वेळार त्या जेरुसलेमांत जेवंक खावंक म्हणून कितेंच मेळनासलेलें खंय. आनी ह्या वेळार आवय बापाय कितें करतलीं म्हळ्यार येदोळूस मेल्ल्या तांच्या भुरग्यांक खातेलीं खंय तांची बूक
थांबोवंक तांच्यान जायनासलेली. त्या देखून भुरगीं आमकां कळीत आसा तांकां कितेंच मेळना जाल्यार तीं वेगळी मरतात. आमकां व्हडांक जाल्यार इल्लीशी तरी बूक थांबोवन दवरची सकत आसा. ही आवय बापाय कितें करतलीं तांच्या भुरग्यांकच खातेलीं खंय तें हिस्ट्रींत ह्या चरित्रेंत बरोवन घाला. जोसेफस ह्या विशयांत उल्लेख करता. तशें म्हणटा आसतना मोगाळ भावान आनी भयणीनो आमी पळयता त्या रोमाघरांनी कितें देसवट केली की म्हणून कसलो काळ तांचे थंय आयिल्लो, कसले अनवरां तांचे थंय आयली म्हणून हांगासर आमकां जोसेफस स्पश्ट करता. जें कितें मोगाळ भावान आनी भयणीनो आयच्या लोकाच्या सुवार्थेंत जेजून सांगलेलें आसा तें मेजून 40 वर्सां भितर एका संततेच्या भितरच तें संपूर्ण जाल्लेलें आसा. आतां हें देवाळ नाश जाता आसतना ताचो एक अर्थ आसा. तो अर्थ कितें म्हळ्यार आमी पळयता मोगाळ बाबानो आनी भयणीनो, तुमकां पोरण्या सल्ल्या विशयांत त्या जुदेवांच्या त्या कस्टम्स म्हणटा मागीर तांच्या रिती रिवाजा विशयांत कितलें कळीत आसा म्हणून म्हाका कळीत ना. पळयात देवाळ बांदता आसतना तांणी तें देवाळ कित्या सारकें म्हळ्यार खंयच्याक सरीकन बांदलें म्हळ्यार ह्या पृथ्वेक सरीकन बांदलां. त्या देखून देवाळ जावन आसा सगळ्या पृथ्वेचें एक ल्हानशें रूप. समजलें गे? जेरुसलेमाचें देवाळ कितें जावन आसा तें ह्या सगळ्या सृश्टेचें एक ल्हान रूप. आनी त्या देखून देवाळाचें बांदप ह्या भुमीक प्रतिनिधित्व करता. त्या देखून त्या देवाळांत थोड्यो संगती ताणें केल्ल्यो आसात. त्यो खंयच्यो गे म्हळ्यार तातूंत पितूळचो सरोवर आसा. देवाळा भितर पितूळचो सरोवर म्हळ्यार काल्यां दर्यो. त्या देखून कसो ह्या पृथ्वेर दर्यो आसा गे तसलोच दर्यो देवाळांत थंयसर दवरलेलो आसा या केल्लो आसा. ताचे उपरांत देवाळाची भितरली कूस सर्गा बरी दाखयलेली आसा. ताचे उपरांत देवाळाचे पडदे आसात आनी त्या देवाळाच्या पडद्यांत सुर्या मंडली या नखेत्र मंडली थंयसर अंतरलय या थंयसर आसा केल्ली आसात, या पिंत्रायलेली आसात. आकाश वयली नखेत्रां थंयसर केल्ली आसात. तशें म्हणटा आसतना मोगाळ भावान भयणीनो हें सगळें कितें दाखयता की म्हळ्यार देवाळ जावन आसा एक पृथ्वी, देवाळ जावन आसा एक संसार. त्या देखून जुदेवांचें चिंतप कितें गे म्हळ्यार ताचें कन्क्लुजन कितें गे म्हळ्यार जें कितें देवाळाक घडटा, समजलें गे? इल्लें चिंतून पळया. जें कितें देवाळाक घडटा तें पृथ्वेक घडटा. आनी तेंच कन्क्लुजन आमी येवचें जाल्यार जेजू आमकां हांगासर आयच्या सुवार्थेंत कितें म्हणटा की म्हळ्यार देवाळा विशयान सांगता ह्या देवाळाचो फातरान फातूर सयत उरासो ना. आनी जें कितें जेजून त्या देवाळा विशयान सांगलेलें तें संवसाराक लागू जाता. त्या देखून देवाळ कसो नाश जालें की जेजून सांगलेल्या प्रमाणे तशेंच हो संवसारय नाश जाता. त्या देखून जेजू देवाळा विशयांत उलयता आसतना ह्या संवसारा विशयांत उलयता. त्या देखून ह्या सुवार्थेंत इल्लेशें कन्फ्युजन जाता. कित्याक म्हळ्यार जेजू हांगासर 2 नासा विशयांत उलयता. एक देवाळाच्या नासा विशयांत आनी ह्या संवसाराच्या नासा विशयांत. देवाळा विशयांत तुमी सांगलें आयकलें, तो म्हणटा ह्या बांदपाचो फातोर सयत उरासो ना, तस जाल्यार दीस येतले सकडी कोसळून घालतले म्हणून. संवसाराच्या अंत्या विशयांत कितें म्हणटा की म्हळ्यार तो म्हणटा असल्यो संगती घडा जायस पूण अंत तक्षण येवचो ना, म्हळ्यार अंत येतलोच. तशें म्हणटा आसतना मोगाळ भावान आनी भयणीनो जेजून जें कितें देवाळा विशयान सांगलेलें आसा तें देवाळा थंय सत जालां. आनी जें कितें संवसारा विशयान सांगलेलें आसा तें संवसारा थंय सत जातलें. तें मुखल्या दिसांनी सत जातलें पूण आमकां कळीत ना केदाळा सत जातलें म्हणून तें कळीत ना. त्या देखून जेजू म्हणटा कोणाय सांगलें पातये नाकात, कोणाच्याय फाटल्यान धांव नाकात, म्हजीं उतरां पातयेया. हो संवसार केदाळा नाश जातलो म्हणून तें कोणायक कळीत ना. आंजांक सयत कळीत ना म्हणून सांगलां. देवदूतांक सयत कळीत ना. तें कळीत आसा खाली देवा बापाक आनी ताच्या पुताक तें कळीत आसा.
तशें म्हणटा आसतना मोगाळ भावान आनी बेनिनो अंत लागीं येता केदाळ येता म्हूण कळना पूण आमी भियोवची गरज ना त्या खातीर आदवेंताचो काळ आमी आराम करता हांवें येदोळस आराधनान सांगलें कित्याक म्हळ्यार हो आदवेंताचो काळ आमकां केवल क्रिसमस फेस्ताक तयाराय करच्याक न्हय बदलाक ह्या अंत्याक आमकां तयाराय करच्याक ह्या निमाण्या काळाक आमकां तयाराय करच्याक आमकां पवित्र सभेन दिवचो केदाळा येदोळूच हांवें आराधनान सांगलेल्या प्रमाणे केदाळा आमी मोगान वाडटा पवित्रपणान वाडटा भाग्यवानपणान वाडटा तसलें जिणें आमचें जाल्यार आमी फाल्यां तो अंत जाल्यार आमी भियोवची गरज ना कित्याक म्हळ्यार आमी तयार आसलेलीं आसा तसल्यांक मोगाळ भावन बेनून अंत काळ भिरांतेचो काळ जावचो ना बदलाक देवाचें इनाम घेवचो कसो स्कूल डे आसता पळय स्कूल डे म्हणटा आसतना येदोळस बरें परफॉर्मन्स केल्ल्यांक इस्कालांत तांकां स्कूल डे संतोशाचो दीस की बेजाराचो दीस संतोशाचो दीस कित्याक म्हळ्यार त्या दिसा तांकां इनाम मेळटा न्ही गे इनाम मेळटा तसलो दीस जावंक पावतलो जर आमी बरें करूंक ना वायट केलां तवळ मात्र मोगाळ भावन मेळून आमी भियोवंक जाय त्या देखून आमी हर एकल्यांनी भिरांते विणें तो दीस फुड करच्या खातीर तो अंत फुड करच्या खातीर आमी तयार आसच्याक एक बरें जिवीत जियोन आमी तयार आसच्याक ही वाचपां आमकां दिल्यांत आनी ह्या वाचपाचो संदेश आमकां फावो केला तर मोगाळ भावानो आनी बेनिनो हें मिसाचें बलिदान पेटयता आसतना आनी आमचें क्रिस्ती जिवीत जियेत आसतना हें सत आमच्या मतींत दवरया अंतकाळ येता तो केदाळ येता त्या विशयान कंत करचें नाका बदलाक आमची कंत एकच आसूंक जाय हांव कशें तयाराय करनासा आज फाल्यां अंत आसल्यार हांव तयार आसां हांव तयार आसलेलो आसां गे हें सवाल म्हजें तें प्रमुख स्थान घेवंक जाय तर मोगाळ भावन बेनिनो हे दिशेन आमचें जिवीत जियोंक देव आमकां ताची कृपा दिवन दिता असो आधार दिवन दी म्हणून आमी हें मिसाचें बलिदान फुडें व्हरता आसतना एका काळजान आनी एका मनान मागया देव आमचो बाप आमकां ताच्या भुरग्यांक अंत्य काळाक निमाण्या झरतेक आमी तयार जावंक गरजाचो सगळो आदार दिता तर ह्या बाबार्थाचेर विश्वास दवरून आमची मागणी आतां ताच्या समोर दवरया तेंच्या बापा पवित्र सभा चलून व्हरच्या आनी पवित्र सभेक निस्वार्थी सेवा दिवच्या आमच्या पापा साहेबाक गवळी बापाक याजकांक धार्मिकांक रांग आनी सांबाळ तांच्या वावरान तांकां फावो तो प्रतिफळ लाभय म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांनी आनी राजकारभारांनी सता नितीन आमचो देश चलोवन व्हरूंक सर भ्रश्टाचार आनी अन्याय सांडून दुबळ्या धाकट्यांच्या गरजांक आदार दिवंक तांकां प्रेरण लाभय म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक आमच्या युवा जाणांनी सरकारी आनी लौकीक संगतीन बोलोवन तांची जिणी होगडाय नशेब भगत तुझ्या पुता जेसूच्या सुवार्थेच्या स्पिरितान तांची जिणी रुपीत कर सर्गींचे राज स्थापीत करूंक तांकां कृपा आनी बळ दी म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक हांगासर जमल्ल्या तुझ्या मोगाळ सांत आंतोनीच्या भक्तिकांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल तांची मागणी आनी ते समा तांची खन बेजराय आनी काळजाची आस्कास सुस्कास हाडून ह्या पुणशेताक आयल्यात तांची आशा अपेक्षा सुफळ कर आनी तांकां तुझ्या भरपूर आशिर्वादांनी भर म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक शारिरीक आनी मतीच्या पिडेन कश्टूंच्या सर पिडेस्तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल सर पिडे शिडेंतले तांकां निवार म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक ह्या पूर्ण शेताच्या अभिरेदेच्या कामाक विविध रितींनी आदार दिल्ल्यांचेर आनी उदार मनाच्या दानीचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी 100 तांकां पाटी दी फुडो जावंक आसची सर बरी कामां शेवटाक पावय म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक आमच्या कसकी गरजां पसत मागया जायत्यांनी तांच्या गरजां खातीर मागोवंक सांगलेलें आसा हांगासर त्या सामान बरोवन घाल्लेलीं आसात विविध माध्यमां मुखांत्र तांच्यो विनवण्यो आमकां कळीत केल्ल्यो आसात तांच्या सगळ्यां पसत आमी मागया तांच्या सगळ्यांच्यो गरजो देव मानून घेवन दी आनी तांणी आशेवचें
तांकां तो फावो करून दी. सर्गेंच्या बोमगाळ बापा, तुजे वर्ते जतनेचेर आनी तुका आमचे वयर आसच्या अपरीत मोगाचेर विश्वास दवरून तूं आमकां राखतलोय, सांबाळतलोय, आमच्या गरजांक आतां पावतलोय. आमी आशोवच्या बऱ्यापणान तें आमकां पावयतलोय म्हणल्यार त्या विश्वासान आमी दवरलेली मागणी तूं दयेन आयकून घे आनी आमी अदीक मापान विश्वासलेलें पातयेल्लें तूं आमकां फावो कर. हें मागणी आमी करता तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजूच्या नांवान. आमेन. काणीक आमची तुका भेटोवन दिता, मोगान तूं अस्वीकार कर म्हूण आमी दयेन करता. तुजे मुखार येता सर्व समर्पिता, उरल्या वयना सवे आमकां सास भेटयता. बापा काणीक आमची तुका भेटोवन दिता, मोगान तूं अस्वीकार कर म्हूण आमी दयेन करता. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्की पवित्र सभेच्या आदाबाक सर्वेस्पर मनन घेवं. सर्गेंच्या बापा, तुजी महिमा परगटोवंक पवित्र आत्म्यान भाग्यवंत पदवाच्या आंतोनीची मोत उजवाड आयली. त्याच पवित्र आत्म्याक धाडून आमी संभ्रमतावन त्या गुटांची चड आनी चड आमकां वळख दी. तुज्या आदारान तांतो फावो त्या मनान वांटो घेवंक आनी दिसपडते जिणेंत तांचो फळ काडून हेरांक बावरताचो उजवाड दिवंक आमकां आधार दी. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, तुमच्या सोबे आसो आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पदवाचो अंतोन तुज्या भक्ताच्या मनाक हो नोवेनाचो दीस संभ्रमक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचे पुण्यवंत जिवीत आमकां धीर दिता, ताची शिकोवण आमचे गिन्यान उजवाडायता, ताच्या मागण्यांच्या दरम्यान आमकां तूं सांबाळताय. देखून देवदूत आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 तळपारांचो सर्वेस्पर तूं, सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी घेता ताका जय. सर्गी तुका जय जय. सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणांची झर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत
आपल्याच कुशेन कस्ट मरण सुसंकवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची तेच परी जवान जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकांच्या बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत तें बरो उतेलें हें म्हज्या उगडासाक करात Bhavarta so good burger to ya Jesu melo Jesu jivan zala Jesu novyane talo Jesu melo Jesu jivan zala Jesu बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या मातसो मेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा आखे प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे भगवंत बापा जेराळा इसाक आमचे गोवळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रितेमगांत वाडे पुन्हा जवानपणाचो बरवस धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकुळत कर तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुज्या परसळीत मुखामळपळ्यांक फावो कर आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता हांव कारमर्या देवाचे मे संगती भगवंत सुजे तिजो पती भगवंत धर्मदत्ता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनांच्या ससना आमेन आमच्या सोडवंदराच्या ज्ञानांत धरून ताणें सुशी केलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या पक्षितांव तशें आमचे पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस परासर वायटांतले आमकां निवार दय करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अतिरेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक रसवडके पदवे आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती देन एकवटान सांबाळ तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनांच्या ससनांक सोम्यांची शांती सदां काल तुमचे सव्या आसूं एकामेकाक शांती दियात
देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढतेले आमका शांती दे ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काढता ते शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान तेणे जावन सुभाग्य सम्यांत तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली तुका सिंच्या काळीजे अत्रेका मोगाळ सोम्या जेजुराया ये तू मोजा काळसंदन्या दादोस तू कळण्या तुझ्या स्वाग स्वाग जेजू सोम्या संतोषाना स्वागत करता स्वादिकिष्टा प्रेत मोगाच्या राव तू काळजान मोजा स्वाग स्वाग जेजू सोम्या संतोषाना स्वागत करता स्वादिकिष्टा प्रीत मोगाच्या राव तू काळजान मोजा उंड्या रूपान तुकास म्हाका दिता मोजे आत्मी खाण तू जाता कुरपे जिवी तुला बैठा मोजी जिणी नंदन करता स्वाग स्वाग जेजू सोम्या संतोषाना स्वागत करता स्वादिकिष्टा प्रीत मोगाच्या राव तू काळजान मोजा स्वाग स्वाग जेजू सोम्या संतोषाना स्वागत करता स्वादिकिष्टा प्रीत मोगाच्या राव तू काळजान मोजा सोम्या हांवें जावच्याक तुजे बरी आत्मी गटाय म्हाका तुंदी सरच्याक मोगा बरी जिणी लाभय म्हाका कृपा देणी स्वाग स्वाग जेजू सोम्या संतोषाना स्वागत करता स्वादिकिष्टा प्रीत मोगाच्या राव तू काळजान
स्वागत करता स्वादिक स्थापित मोगाच्या रावतू काळजान मोच्या स्वागत स्वागत जेसू सोम्या संतोषाना स्वागत करता स्वादिक स्थापित मोगाच्या रावतू काळजान मोच्या प्रार्थुया भोव मोगाळ बापा सर्गेंच्या जेवणांत वांटो घेवन नव्या जिवानांनी गठायन आमी भरल्या भाग्यवंत पद्वाच्या अंतोनीचे शिकोवन फाळून आमकां तुवें दिल्याय त्या देण्या पासत निरंतरी तुका दिनवासूंक आमकां फावो कर आनी आमचे भोंवतणी आसलेल्या नेणाऱ्यांक भावार्थाचो उजवाड मेळासो करूंक तूं आमकां कृपा दी तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमच्या सोबे आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो आमेन वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे वडकार केरेकट्टे सांत आंतोनीच्या पुण्यसताक आयिल्ल्या तुमकां सांत आंतोनीच्या सरभक्तिकांक मोगाचो स्वागत सुमार 350 वर्सांची चरित्रा ह्या पुंतळाक आसा तो वळतावन ह्या दिसा वरेक हजारो भक्तीक हांगासर येवन गेल्यात सांत आंतोनीचे बिनवणेचो फळ जावन देवाची व्हड बेसांवां ती घेवन गेल्यांत आयच्या दिसा सांत आंतोनीचे विनवणेचो आदार सोदून आयिल्ल्या तुमच्याय पासत तो विनंती करून दी आनी तुमी जो आदार मागोवंक हांगासर आसात तो आदार तो तुमकां देवात हांव जावन दिवंक दी म्हणून हांव मागतां आनी म्हज्या दिसपडते जिणेंत तुमच्या पासत निरंतरी सदांच मागतलो म्हणून म्हजी मागणी बसयतां ह्या पुण्यशतांत हर एका मंगळारा सांत आंतोनीचे नोवेना सांत नोवेनाच्या दिसा सकाळीं 10 वरार पवित्र सक्रामेंताचें आराधन 11 वरार मीस नोवेन आनी उपरांत आयिल्ल्या भक्तिकांक जेवण हर एका आयतारा सकाळीं 10:30 वरार हांगासर मीस आसा ह्या पुण्यशतांत हेर सवाय भक्तिकांक मेळटा भुरग्यांक तशेंच कुटुंबांचेर वांजेल रजार आत्मीक समालोचन ही सेवा गरज आसलेल्यानी फना मुखांतर सुरवेर सुकळून येवच्याक विनंती ह्या पुण्यशतांत धर्मीक वस्तूंचें सुसज्जीत स्टॉल आसा पवित्र उदक तेल दुंपू कोंता बेंतिण्यो सांत आंतोनीच्यो ल्हान व्हड इमाज्यो जेजूची सुवार्थ बूक बायबल डायरी तशेंच कातोलीक पंचांग मुखल्या वर्साचें कॅलेंडर आनी अशें जायत्यो धर्मीक वस्तू हांगासर फावो जातात कोणायकी ह्या वस्तूंची गरज आसा जाल्यार मिसा उपरांत ह्या जेवणा उपरांत स्टॉलाक भेट दियात मिसां दिवंक कोणायकी आसा जाल्यार दफ्तरांत मिसां घेता हांव नोवेनांच्या आनी हेर दिसांच्या मिसाक तास रुपये 300 नोवेनांच्या दिसा मुर्दम मीस दिवचें जाल्यार तास रुपये 500 हर एका मंगळारा भक्तिकांत दिवच्या जेवणाक प्रायोजक रावोंक अवकाश आसा रुपये 8,000 दिवन एका दिसाच्या जेवणाक प्रायोजक रावयेत तांचे प्रमाणे चड या उणें दिवन ह्या जेवणा बाबतींत आदार दिवयेत ह्या पुण्यशतांत अभिवृद्धीची जायतीं योजना हातीन घेवंक आसात हें पुण्यशत अभिवृद्धीच्या वाटेर तें फुडें वचोंक आसा हे दिशेन आमी हातीन धरलें पयलें योजन आसा निर्गतिकांच्या आश्रयाचें योजन हे धडू सुमार मापान हें योजन पंता पावलेलें आसा फाटल्या 1-1.5 म्हयन्यांत हांव तांबडे फातर आमकां मेळ्ळा ना देखून काम आमी तांबडे फातर मेळासर रावयचें पडलां पूण उपरांत एक फावटी तांबडे फातर सुरू जाल्लेच हें काम मुखारसून वेतेलें ह्या योजना मुखांतर दुबळ्या धाकट्यांच्या गरजेक पावोवंक आमी एक मेट काडलेलें आसा त्या देखून कोणायकी हे दिशेन आदार दिवंक आसा जाल्यार ह्या काकुळतीच्या कामांत सांगात दिवंक
आसा जाल्यार तुमचें दान वडया ल्हान तें दफ्तरांत आमी मोगान घेता आनी तुमच्या पासत आमी मागता. आयच्या दिसा देवस्तुतेक आदार दिल्ल्या हर एकल्याचो उपकार बावरता. प्रमुख जावन आयच्या दिसा संगीत दिलां फेलिक्स डिसोजा पियूस नगर फिरगजेचो ताचो उपकार बावरता ताका देव बरें करूं. आनी सांगाता गायन गांवक किर्तना गांवक आमकां कोमक केल्ल्या रिना मेंडोन्साचो गायन गांवक सांगात दिल्ल्या फिलोमिना टिचर तशेंच रोजी हिचो उपकार बावरता. तुमकां देव बरें करूं. ह्या हप्त्यांत जेवणांत तशेंच अभिवृद्धीच्या कार्यांक दान दिल्ल्यांची नांवां हे पर्यासांत नांवां वाचून जाल्ल्यांच दानिनी मुखार येवचें आनी मनाचो गुर्ज जावन ही वात घेवची. जेवणा खातीर आयिल्लें दान रिचर्ड मस्करेनस कोटेश्वर 3000, नेस्टर डी अल्मेडा ब्रह्मावर 3000, स्टॅनी डिसोजा पेरमानोरो 8000, एरन थॉमस डिसोजा अंगळ्ळे 5000, एल्रिक नजरत बैंदूर 8000, विनोना नजरत बैंदूर 8000, एल्सन अमित डायस आनी कुटुंब बैंदूर 5000, रॉबर्ट डिसोजा आनी कुटुंब अंकदकट्टे 3500, नीता फर्नांडीस गंगोळ्ळी 5000. तशेंच आयच्या दिसा एरन थॉमस डिसोजा हाच्या नांवार ताच्या आवय बापायनी आनी ताच्या कुटुंबाच्या सगळ्यांनी स्वीट्स दिल्लेले आसात. अभिवृद्धीच्या कार्यांक आयिल्लें दान ऑल्विन ग्रेटर रॉड्रिगस सुरतकल 1000, गीता फर्नांडीस होन्नावर 5000, तशेंच नांव नाका म्हणून अंगळी तावनेकल्यान 55,555, मॅक्लिन पिंटो सुरतकल 5000, नांव नाका म्हणून बैंदूर तावनेकल्यान 2000, प्रदीप रॉड्रिगस अप्पर कासरगोड 3000, नांव नाका म्हणून एकल्यान 2000, अलिशा रिबेरो बैंदूर 5000. प्रमुख जावन 50 आनी 5000 आनी 500, 50 आनी 5 रुपये दान दिल्यात. तांकां देवान हांगासर भुरग्याच्या देण्या खातीर तांणी मागिल्लें तें भुरग्याचें देणें तांकां फावो केल्ल्या खातीर अर्गां जावन हें दान तांणी दिल्लेलें आसा. जेवणाक तशेंच अभिवृद्धीच्या कार्याक उदार मनान दान दिल्ल्या तुमचो समेस्तांचो उपकार बावरता. देव बरें करूं. तुमचें दान देवाच्या त्या उदारपणाक लागून तें जायत्या वांटांनी तुमकां पाटी येवं म्हणून हांव मागतां. दानिनी दायकन मुखार येवचें आनी ही मनाची वात घेवची. परत तुमकां दान दिल्ल्यांक आमकां सहकार दितेल्यांक आमच्या पासत मागतल्यांक तुमकां समेस्तान देव बरें करूं. तुमच्या पासत आमी मागता देव तुमकां आशिर्वादान दिवं. आमी समेस्तां उबी रावया. नव्यानाचें गीत आमी आतां गावया. Durian sankling to formaita Anlang panglang peryang pauta Te sanlya da kondita Lana voda buzon dharta. पान नंबर 16 नव्यानांचे मागणे. या वर्त्या संत अंतोनी तुझ्या मागण्या वरवीं मोर्न सूख अनवरां देंवसार आनी सर तरांचे वासाची पिडा पयसरता म्हूण उगडास कर. तुजे मारिफात पिडेस्तां भलायकी मेळटा. उसांबळ दर्ये तण जातात. बंदिवानांचे संकळी तुटून पडतात.
तोंटे उठोवन चलतात, कुरडे पळयतात, केपें आयकतात, मोने उलयतात, भायर पडिल्ले वस्तू मेळटात, ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागलें सर तांकां मेळटा. तुजे वरवीं आपाय ग्रास नपयस जातात आनी आमच्या सर गरजां तो पावताय. सर पातणी तुजे दवन तुजी कुमाक आमी मागता. इतले व्हडे आशेन आमी मागता तें सर आमकां जोड दिवन तुजे पदवे संवसाराक दाखय. आमेन. पान नंबर 18. केरेकट्ट्याच्या सांत आंतोनीक मागणें. हे केरेकट्ट्याच्या असर्या घरा पदवाच्या सांत आंतोनी तुज्या असर्या मारिफात तुजे मजत मागून ह्या पुणशताक आयलेल्या सर भक्तिकांक तो पावताय. तांचे मागणे आयकताय आनी तांचे कश्ट हळू करताय. सबार जाती खातीर लोक येवन तुजे लागीं मागता आनी तूं तांच्या गरजां पावताय. देवान तुका दिल्या सबार देण्यां पैकी असोऱ्यांचे देणे विशेष ह्या असोऱ्यांच्या सक्तेन आमच्या सर कुडी आत्म्याच्या गरजां पाव म्हण तुजे लागीं कालतेपणी मागता. आमच्यो गरजो सांत आंतोनीच्या पांयांतळी दवरया. ताचे विनवणेन देवातावन आदार ताणें आमकां मागून दिवच्याक. आमच्यो विनवण्यो ताणें देवा मुखार दवरून आमकां देवा सवड आदार जावन दिल्लो आसा. ह्या पसत ताचो उपकार बवडया आनी ताची विनवणी मानून घेवन आमकां आदार दिल्ल्या देवाक आमी अर्गां दिवया. एकल्याक भुरग्याचें देणें मेळना. एकल्याक ताणें आशिल्ली बरी सैरीक फावो जाल्या. एकल्याक ताच्या घराक फाटल्या 7 वर्सांतावन मारोग नातुल्लो. आतां तो मारोग तांकां मेळिल्लो आसा. बरें काम जाल्लें आसा. भलायकी फाटीं दिल्ली आसा. ह्या उपकारांक अर्गां दिता आसतना हेर गरजोय सांत आंतोन देवा समोर दवरून देवातान आमकां आदार खंडीत जावन दितलो म्हणल्यार त्या विश्वासान अखंड पातयेन ताच्या पांयांतळ आमी दवरया. बरी सैरीक मेळोवंक असो पासपोर्ट बेगीनच तो मेळोवंक, कॅनडा गांवचें PR मेळोवंक, काजार जावं मतीक उजवाड मेळोवंक, घरांत शांत समाधान रास करूंक, कोंकणी गूण जावंक, शुगर नॉर्मल जावंक, स्ट्रोक गूण जावन सोलोवंक जावंक, बँकाचें काम परमनंट जावंक, रीण फारीक जावंक, कुटुंबान जावंक आसचें कार्य बऱ्यान जावंक, जागो बऱ्या मोलाक विकून वचोवंक, कुटुंबांतल्या सकटां बरी भलायकी मेळोवंक, टायफॉयड ताप गूण जावंक, बरें काम मेळोवंक, हट पयस वचोवंक, बांदूंक आशेवचें घर कसलीच अडखळ नासतना जावंक, इन्क्रिमेंट मेळोवंक, भुरग्याक गिन्यान आनी जणवाय मेळोवंक, नेफ्रोटीक सिंड्रोम हाचे तावन बरो जावंक, हात कूड कामचे पिडे तावन सुटका मेळोवंक, कोरोज पयस जावंक, भायर पडिल्ल्या भांगाराच्यो 2 चैनी पाटी मेळोवंक, आंगा वयलीं धोविंकतां वचोवंक, आधार कार्ड सारकें जावंक, भुरग्यांनी बरी मागणें आनी आमोरी करूंक, तरणाट्यान आवय बापायक मान दिवंक, आमाल पियेवण्यांत ताका सुटका मेळोवंक, पित्तकोशांतले फातर वचोवंक, हेर पिडा गूण जावंक, राग सोण्ण आवय बापाय लागीं मोगान उलोवंक, गांठी दूख पयस जावंक, सिरांची पिडा दूख गूण जावंक, कंत बेजाराय वचोवंक, भुरग्यांक उलोवंक जावंक, पिडा गूण जावन परत कामांक लागोवंक, सैतानाच्या पासांतलें पितीसपणांतलें भायर येवंक, मोबायल एडिक्शनांतलें भायर येवंक, वायट इश्टांतान वेगळें रावंक आनी सत उलोवंक, स्वंत बिजनेस करूंक, लोनां खातीर नॉमिनी रावल्यान एकल्याक कुवेटांत कश्ट आयिल्ले आसात, समस्या जाल्ले आसात, त्या समस्यांत ताणें भायर येवंक, गांठी दूख आनी वेरिकोस वेन समस्या गूण जावंक, तकली गवड वचोवंक, गल्फाच्या कामांचे समस्या पयस जावन थोडीं वर्सां तें काम मुखार सून व्हरच्याक अवकाश मेळोवंक, पायल्स आनी शुगर बरें जावंक, घरांनी जाग्याक वचूंक वाट मेळोवंक, परगांवांत आसलेल्यांक रक्षण मेळोवंक. ह्या गरजा सगळें आमचे इतर गरजो आमी दवरया. एकल्यान ताच्या जिरवण्याचे सकत बरें जावचे खातीर मागोवंक सांगलेलें आसा. एकलो बाब ताच्या काळजांत कथ आसा देखून
ताका कामाक परत भायल्या गांवांक लागोंक जावना, ताका बरें काम मेळच्या पसत ताच्या कुटुंबांक ताचे तावन प्रत्येक जावन ताच्या भुरग्यांक पसोवंक ताका आदार मेळच्या पसत मागया. येवच्या मंगळारा एका भयणीक ऑस्ट्रेलियांत नर्सिंग रेजिस्टराची प्रॅक्टिकल परीक्षा आसा. ती परीक्षा बऱ्या रितीन फुड करूंक आनी त्या परीक्षेंत उत्तम अंक मेळच्या पसत आमी मागया. हेर जायत्यांनी तांच्या गरजां पसत मागोवंक सांगलेलें आसा. त्यो गरजो सगळ्यो सांत आंतोनीच्या पांयां तळो दवरून आमचे मागणे आमी मुखारसून व्हरया. ह्यो आमच्यो सर गरजो देवा आमच्या बापाच्या पांयां तळीतून दवर. तुज्या मोगाळ विनंतेन काकुळदार देव ती मागणी स्विकारसूं दी. सर कश्टांतल्या विघ्नांतल्या आनी वरांतल्या पिडेशिड्यांतल्या आनी वायटांतल्या आमकां निवारून दी. अशें तुजें तान मेळिल्ले उपकारा मारिफात सर पदवेदार देवाक ताच्या पुता जेजूक आनी पवित्र आत्म्या महिमा जावन दी. आमेन. सांत आंतोनी आमा पसत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसण्याक आमी फळसूंचे खातीर प्रार्थुया. सर पदवेदारा देवा, तूं एकलोच विचित्रां आनी आजापां करताय. आमी तुजे कडेन परतून मागता तुजो सेवाक सांत आंतोनीची जीब ताच्या मरणा उपरांत जशी कुसान आसा सांबाळली तशें आमी ताच्या पुण्या वरवीं आनी देखी वरवीं सदांच काळ तुका होगलाप दिवंक आनी वर्णूंक आमकां फावो कर. आमेन. पिडेस्तां खातीर आमी मागया. कितेंय पिडा आमकां आसा जाल्यार आमच्या कुटुंबांत पिडेस्त आसा जाल्यार तांचो उगडास काडया. भलायकी सदांच आमी सांबाळून व्हरच्याक देवा सादार आमी मागया. कितेंय पिडा आमच्या कुडींत या कोणाच्या कुडींत आसत जाल्यार ते बेगीनच सोदून बेगीनच दिसचे बरी आनी तशेंच वेळार चिकित्सा मेळचे बरी देवा सादार आमी मागया. ऑटिझम आसलेल्या भुरग्यां खातीर कॅन्सराची किडण्यांची पिडा आसचे खातीर आमी मागया. सोम्यांचे नावी आमचो आधार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. सोम्या दयनायक आमचे मागणे आनी म्हजी बोब तुजे मुखार पावोवन दी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमच्या सोबे आसूं. प्रार्थुया. सर पदवेदार आनी ससन देवा, तुजे गुण करचे सकत पिडेस कुडीने वतून कोस्तोंच्या तुज्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय आनी व्हडा मोगान सांबाळताय. ह्या तुज्या विश्वासी साकरांचेर तूं दयाळ दिश्ट घाल. सर बांदपासांतले तांकां सोडय. मोतीचे आनी कुडीचे सर दूख तांचे तान पयस कर. तुजे अगणित काकुळतीचेर पातयेवन आयल्यांक तांकां तुज्या भक्ता पदवाच्या भाग्यवंत आंतोनीचे प्रत्येक मजतीन कुडी आत्म्याची भलायकी लाभय. ह्या पुणशेतान तुज्या दैवीक सहवासाचो संतोष आनी समाधान तांकां मेळ्ळे मेळ्ळे दादोसकाय तांची जावं दी. अशें शांती जोडुली ती तुजी साकरां जेजू क्रिस्ताचे शिकोवणी आनी देखे प्रकार सोलून तुजो मोग आनी बरेंपण पासारचें करी भक्तिवंतां जावन जियोवचें आनी तुका महिमा दिवचे भाग तांकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. रेलीकेचो आशिर्वाद आमी घेवया. ही जावन हांगासर आजची रेलीक पयल्या वर्गाची रेलीक सांत आंतोनीच्या कुडीचो बागस हांगासर आसा. ताच्या कुडी तावन ती सकत वाळोवन येता आनी आमकां बरी करता. तर ही सकत आमकां मेळच्या खातीर ह्या रेलीकेचो आशिर्वाद आमी घेवया. सोमे जेजू क्रिस्त तुमचे सोमे राव आनी तुमचें संरक्षण करूं. तुमचे भितर तो राव आनी तुमकां सांबाळूं. तुमच्या मुखल्यान तो राव आनी तुमकां वाट व्हरूं. तुमच्या फाटल्यान तो राव आनी तुमकां राखूं. तुमच्या वयर तो राव आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. आनी सर्व पदवेदार देवा बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचे देवानी सदां काल रावूं. सेवंपेच्या जेवणांचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागया. सर्गेंच्या बोमगाळ बापा तुज्या उदारपणान आनी सांत आंतोनीच्या भक्तिकांच्या उदार दानान आयच्या दिसाचें हें जेवण तुवें आमकां फावो केलां. ह्या पासत तुका आमी अर्गां दिता आसतना हें जेवण उदारपणी दिवंक दान दिल्ल्या हर एका दानीचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तांच्या गरजांक दानी तूं पाव आनी तांकां तूं स रितीने दादोस कर. तशेंच हें जेवण सेवतेल्या आमकांय तुज्या बळान आनी तुजे सक्तेन भर. हें जेवण आमचे सर पिडा पयस करचें तसलें जेवण जावन आनी आमकां सदांच तुजें तें हर एकल्याक एकवटान दवरचें जेवण जावन तूं तें आशिर्वादीत कर.
हे मागणी आमी करता तुझ्या पुता आमच्या सोम्या जेजूच्या नांवान आमेन. Santanton Bapa, Govortia Santa, तुझे ससी आयल्या मोडा मोगान आजा पागरा मजदारा जिणी सगळी अंगी अवय आम्हा सर्वा सांतांतोन सांतांतोन आजा पाजा सांता माग सायबा आमचे पासून जेजू लागी सदा सांतांतोन सांतांतोन आजा पाजा सांता माग सायबा आमचे पासून जेजू लागी सदा मोगाळ पुत्राचो ओंकार बरी आशीर्वाद दिव आमकां जेजूच्या पवित्र काळसा भुरग्यांक तेच्या तुझे आशीर्वाद भगवंत क्रिस्ताचे कृपेन देवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन.